नमस्कार. उत्तर गोंयांतलो पेडणे हो एका तेंपार गांवगिरो म्हाल. मात पेडणे म्हालांत आतां दीस पट्ट्यो वेगवेगळ्यो घडणुको घडटात. आंदोलनां चलतात. पेडणे म्हालांत दर्यावेळो आसा, थंय कांय घडणुको घडटात आनी ह्या सगळ्याक लागून पेडणे म्हाल हो गोंयांत चर्चेचो विशय आसता. आतां अशीच एक भयंकर प्रकरण, अशीच एक भिरांकूळ घडणूक पेडण्या भितर घडल्या. 2 रशियन पर्यटकां गोंयांत आयिल्लीं डिसेंबरांत. ती गोंयां आयलीं आनी हरमल वाठारांत ती दोगांय रावतालीं. मात तांच्या बरोबर जानेराच्या म्हयन्यांत अशें कितें भयंकर कृत्य जातलें हें म्हाका दिसता तांणी स्वप्नांत सुद्दां चिंतूं नाशिल्लें. 2 राती, 2 अलिना आनी 2 खून. नमस्कार, हांव विश्वनाथ आनी तुमी पळयतात आमचो हो स्पेशल. डिसेंबराच्या 10 तारखेक अलिना वानिवा म्हणटा ते 37 वर्साचे रशियन पर्यटक गोंयांत आयले आनी ते बीन पेडण्या हरमल वाठारांत. ताच्या उपरांत आनीक एक अलिना कास्तानिवो हे 37 वर्सां पिरायेचेच रशियन पर्यटक गोंयांत आयले, ते बीन परते हरमला. ही दोगांय जाणां हरमल वाठारांत भाड्यान रावतालीं. तांच्या वांगडा कांय तांचे आनीकूय इश्ट पर्यटक रशियन ते आयिल्ले आनी हीं सगळीं जाणां पेडण्या दर्यादेग वाठारांत पर्यटनाचो आनंद घेतालीं, पर्यटनाचो आस्वाद घेतालीं. आमकां सगळ्यांक खबर आसा, कांय वर्सां पयलीं गोंयांत एक सिरियल किलर जालो, जाणेन आनी जाच्या कर्तुबांनी आख्खें गोंय शॉकाद जाल्लें. दुपट्टा किलर म्हानंद नायक म्हणून तो गोंयानूच न्ही तर देशभर खूब प्रसिद्ध जाल्लो. आयची आमी तुमकां जी काणी सांगतात ती अशाच एका सिरियल किलराची अशें आमी म्हणपाक शकतात. मात तो गोंयचो न्ही, भारताचो न्ही, जाल्यार तो आसा थेट रशियाचो आनी तोय बीन गोंयांत वास्तव्याक आशिल्लो. ताचें नांव कितें तर ताचें नांव आलेक्सेई लिओनीव आनी तोय बीन 37 वर्सांचो. हांवें जशें तुमकां सांगलें, अलिना वानिवा आनी अलिना कास्तानोवा ही दोगांय हरमल वाठारांत रावतालीं. अचानक 15 जानेराक मांद्रे पुलीस स्टेशनार तांचो फोन आसा तो खणखणलो आनी तांकां म्हायती मेळ्ळी की अलिना कोस्तानोवा ह्या त्या खून जाल्ल्या रशियन पर्यटकाचें नांव. बट तांकां म्हायती मेळ्ळी की बामणवाडी हरमल म्हणटा थंय एक रशियन पर्यटकाचो खून जाला. सो मांद्रे पुलीस स्पॉटार गेले. पळयता जाल्यार थंय एक रशियन चली, बायल मनीस, ट्युरिस्ट, धारदार शस्त्रांनी ताचेर वार केल्ले आनी सगळ्याक रगत आशिल्लें. आनी मागीर जेन्ना चवकशी केली तेन्ना ताचें नांव आनी सगळें म्हायती घेतल्या उपरांत नांव कळ्ळें तें म्हणजे अलिना कोस्तानिवा. हेंच अलिना जे 24 डिसेंबराक गोंयांत पर्यटना खातीर आयिल्ले. सो हाजो खून जाला हें कोणाक कळ्ळें तर ताचेच एक इश्टीण जी आसा ती कुशीच्या रुमान रावताली. ती जेन्ना तेजे रुमान गेली तेन्ना तिणें पळयलें की अलिना कोस्तानोवा हाजो खून जाला आनी तिणी पुलिसांक ही म्हायती दिली. त्याच वेळाचेर ताची जी इश्टीण आशिल्ली ताणीच पळयल्लें की हो जो दुबावीत आशिल्लो आलेक्सेई लिओनिवा तो थंयच्यान पळटालो. सो ही म्हायती तिणें पुलिसांक दिली. त्या प्रमाण मांद्रे पुलिसांनी सर्च ऑपरेशन हातांत घेतलें आनी हो आलेक्सेई लिओनोवा 37 वर्साचो हाका मांद्रे पुलिसांनी अटक केली. आतां ताची अटक करपा फाटली काणी आसा. जेन्ना पुलीस हो सगळो पंचनामो करताले खुनाचो, अलिना कोस्तानिवाचो, तेन्ना हो दुबावीत थंय परतो पावलो. म्हणजे खून करून जो मनीस गेल्लो तो मनीस
थोड्या वेळान परतून आयलो, कितें चल्लां थंय, कितें सिच्युएशन आसा तें पळोवपाक, आनी तेन्ना पुलिसांनी ताका पळयलो आनी ताचो पाठलाग केलो आनी ताका ताब्यान घेतलो सुरवातीक. ताका ताब्यान घेतल्या उपरांत पुलिसांनी ताचे कडल्यान म्हायती घेवपाक सुरवात केली, तपास सुरू जालो. मजगतीं आनीक एका खुनाची घडणूक मांद्रे पुलिसांच्या मुखार आयली आनी ही घडणूक कळ्ळी, एक खून जाला, दुसरो खून जाला म्हणून, ती 16 तारखेक. आतां हें कोण तर हें दुसरें अलिना वानिवा, तें 37 वर्साचें, जे पर्यटना खातीर गोंयांत आयिल्ले. अलिना वानिवा तें बीन भाड्याच्या एका रुमान रावताले, रेंटेड प्लेसीन ते रावताले. ताची कूड ही बाथरुमान पडिल्ली आनी ती कुसलेल्या स्थितीन आशिल्ली अर्दी. सो त्या अलिना वानिवा कडेन ताच्या घरच्यांचो जेन्ना संपर्क जायना जालो तेन्ना त्या अलिना वांगडा आनी जे लोक आयिल्ले पर्यटना खातीर तांचे कडेन संपर्क केलो की ताचे कडेन संपर्क जायना म्हणून, आनी तातूंतली एकटी रशियन ताच्या रुमार गेली ते कितें करता तें पळोवपाक किंवा ते खंय आसा तें पळोवपाक. तेन्ना ताच्या दृश्टीक पडलें की हें अलिना वानिवा म्हणटा तें बाथरुमान पडला आनी ताजो अर्दो मृतदेह जो आहा तो कुसला. सो ही म्हायती जी आसा ती मांद्रे पुलिसांक मेळ्ळी. आतां हे 2 खून, आनी जर आमी पळयत जाल्यार ह्या 2 खुनांतलें साम्य हें आशिल्लें की पयलो जो खून म्हणजे पयलो खून जो उक्ताडार आयलो तो अलिना कोस्तानिवाचो 15 जानेराक. ताचेर पुलीस तपास करतनाच हो दुसरो खुनाची घडणूक लक्षांत आयली आनी दोनी जर खुनाची पद्दत पळयत जाल्यार ती सेम आशिल्ली. धारदार शस्त्र जी आसता ती वापरून खून केला, गळो ओनून तांकां मारल्या. सो पुलिसांक परत डावट आयलो हो ताब्यान आशिल्लो आलेक्सी लिओनिवा, होय रशियन 37 वर्साचो. सो पुलिसांनी ताका जेन्ना ह्या बद्दल विचारलें आनी थोडी कसून चवकशी केली तेन्ना ताणें कबुली दिली की हो दुसरो एक खून जो आसा, जो दुसऱ्या खुनाची जी घडणूक उक्ताडार आयल्या तो खूनय ताणें केला आनी तो खून ताणें केला 14 तारखेक. सो ह्या मनशान आलेक्सी लिओनोवा हाणें 2 खून केले. एक केलो 14 तारखेक आनी दुसरो केलो 15 तारखेक. 14 तारखेक मध्यान राती केलो आनी 15 तारखेक 9:30 सुमार केलो. आनी अशे पद्दतीन ह्या मनशान ह्या 2 रशियन, दोगांची नांवां अलिना, आडनांवां वेगवेगळी, अलिना वानिवा एक आनी अलिना कास्तोनोवा म्हणटा हें दुसरें, दोगांय 37 वर्सांची. हो आरोपी जो आसा जेका तो अरेस्ट केला तोय 37 वर्साचो. सो अशा पद्दतीन ह्या 2 रशियन पर्यटकांचे खून ह्या तिसऱ्या रशियनान केले आनी ताची मोडस ऑपरेंडी कितें आशिल्ली ती पुलिसांक कळ्ळी. दोगांय अलिना वांगडा ती गोंयांत आयल्या उपरांत ह्या आलेक्सोई लिओनो म्हणटा ताची तांचे कडेन वळख जाली. ताणें तांचे कडेन इश्टागत केली आनी तांचे कडेन मागीर पयशांचो डिमांड केलो अशी म्हायती मेळटा. आनी ह्याच पयशांतल्या वादांतल्यान ह्या दोगांचे ताणें खून केले. मात फुडें वचून जेन्ना आनीक पुलिसांनी तपास केला तेन्ना अशें कळटा की ताची मानसीक स्थिती ही सारकी ना. आतां हे 2 खुनांचेर हें थांबलां काय कितें तर ना. ताज्याय फुडें शॉकात करपा सारकी गजाल म्हळ्यार ह्या अटक केल्ल्या आलेक्सी लिओनोवान सांगलां की आपूण अशे 5 खून केल्यात. 1 न्हू, 2 न्हू, 3 न्हू, 4 न्हू, तर 5 रशियन पर्यटकांचे खून आपणें केल्या अशी धक्कादायक कबुली ह्याणे मांद्रे पुलिसांक दिल्या. आनी ताका लागून ह्या प्रकरणाची व्याप्ती, ह्या प्रकरणाची गंभीरताय ही खूब मोठ्या प्रमाणात वाडल्या. हांवें जशें म्हटलें की गोंयचो कुप्रसिद्ध सिरियल किलर, दुपट्टा किलर म्हणून जाची वळख तो म्हणजे महानंद नायक. आनी आतां हें जें प्रकरण उक्ताडार आयलां ताचे आमी जर सगळे हे गुन्यांव पळयत जाल्यार होय दुसरो एक असोच सिरियल किलर गोंयांत परत निर्माण जाला अशें आमी म्हणपाक शकतात. पूण तो रशियन नागरीक आसा आनी ताणें सांगलां की अशा 5 रशियन बायलांचे आपणें खून केले. सो हें सगळें अशें एकंदर प्रकरण आसा. स्वता पुलीस महानिरीक्षक अलोक कुमार, थंय DYSP, PI, PSI ह्या सगळो फोर्स जो आसा हो आतां ह्या सगळ्या प्रकरणात जी आतां बाकीची बेपत्ता रशियन आशिल्लीं टुरिस्ट
तांचो सोद घेतात, कोण कोण बेपत्ता आशिल्ली, कोणाची मिसींग जाल्ले हे सगळ्याचो आतां साखळी जोडपाचें काम पुलीस करतात. पूण एक हें भयंकर प्रकरण आनी हो असो एक सायको मनीस, सिरियल किलर, रशियन सिरियल किलर हो गोंयान वावुरतालो. अशें म्हणटात की हो जो आलेक्सेय लिओनेव जो आसा तो असोच हरमला असो कोणाच्या कामाक वयतालो आनी हे रशियन पर्यटक बीन येतात तांच्या तो संपर्कान आसतालो. मात तांणी येदें व्हडलें, तो दिसपाकूय खंय सादोच आशिल्लो, रावतालोय सादो, भोंवतालोय सादो, बट तेणें जें कर्म केलां, कांड केलां तें मात महाभयंकर आसा. आनी ताचो उलगडो हो एका खुनान, म्हणजे 15 जानेराक ब्रेस्तारा अलिनाक कोस्तानिवा हाणें हिचो जो खून जालो ह्या प्रकरणान तो त्याचो खंय तरी संबंध मेळ्ळो आनी तोय बीन ताजे फ्रेंड जे आसा तेणें हेका पळयलो तो पळून वयतना आनी ती म्हायती पुलिसांक मेळ्ळी आनी पुलीस खंय तरी हाच्या मेरेन पावले. सो अशी ही हाय प्रोफायल केस. हाका लागून परतून एकदां गोंयचें पर्यटन जें आसा तें आंतरराष्ट्रीय मळारूय ताचे पडसाद जे आसात ते येतले. मात जे खून जाल्यात, 2 सद्या डेड बॉडी मेळ्ळ्यात, ह्यो दोनूय रशियन आसात. तेणें सांगलां 5 जाणांचो आपूण मर्डर केला म्हणून, असो खून केला म्हणून. ते रशियन आसात अशेंय ताणें सांगलां. सो आतां पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करतात. आतां पुलिसांच्या हाताक कितें लागतलें, बाकीच्यो ज्यो डेड बॉडीज आसात किंवा तांचें जें कितें आसात तें कितें मेळटलें काय किंवा पुलीस ताचे पर्यंत पावतले काय हें आमकां पळोवचें पडटलें. अशेच तरेच्यो म्हत्वाच्यो अपडेट्स आमी तुमचे पर्यंत घेवन येत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.